आपले दोळे स्वर्गार रावून जेसून म्हणलें, बापा वेळ पावलो, पुतान तुका मोहिमा दिवंक तुज्या पुताक मोहिमेमोत कर. तुवें ताका दिल्ल्या समेस्त ताणें सासणाचें जिवीत दिवचे खातीर आख्ख्या मनशाकुलाचेर तुवें ताका अधिकार दिला. सासणाचें जिवीत तें हें ताणें तुका एकल्याच खऱ्या देवाक आनी तुवें पाठयला त्या जेजू क्रिस्ताक वळखून घेवंक हांवें तुका पृथ्वीचेर मोहिमा दिली. तुवें म्हाका करूंक दिल्लें काम हांवें शांती पावयलें. आतां बापा, संवसार आसचे आदीं तुज्या सांगाताक जी म्हाका मोहिमा आसली तेच मोहिमेन म्हाका भर. संवसारांतले काडून तुवें म्हाका दिल्या त्या मनशाक हांवें तुजें नांव कळीत केलें. ते तुजे आसले आनी तुवें तें म्हाका दिलें आनी ताणें तुजें उतर सांबाळलें. जें सगळें तुवें म्हाका दिलें तें तुजे कडसून येता म्हूण आतां तांकां कळ्ळें. जी शिकोवन तुवें म्हाका दिली ती हांवें तांकां दिली आनी ताणें ती मानून घेतल्या. आनी हांव तुजे सून आयला म्हूण ताणें खरेपणीन वळखून घेतला आनी तुवें म्हाका पाठयला म्हूण ताणें सत मानला. ताज्या पासत हांव मागतां. संवसारा पासत मागिना पूण ताणें म्हाका दिल्ल्या तांच्या पासत मागतां. तांचे वरवीं म्हाका मोहिमा मेळ्ळ्या आनी आतां हांव आनीक संवसारांत ना पूण ते संवसारांत आसात आनी हांव तुजेशी येतां.